म्हाका एकूच सांगन दिसता. एक म्हणल्यार कितें, प्रजय मयेकर आमचो वॉर्ड नंबर 6 कावन्सिलर, तेणी हो इश्यू मरे बरोच दामून धरलो. म्युन्सिपाल्टीन बोवाळी घातलो तेणी, हांगा कितें चल्लां पळय, इलिगल चल्लां, इलिगलिटी चल्ल्या. कोण एक बायल आहा तेजें कितें नांव सामकें आतां जाल्यार सामकेंच बॅड दिसता. तेन्ना कांय कळोंक ना तेका सगळे प्रजाचेर चडटाले, तूं कित्याक पडटा काडून भितर. आनी हांगा लोकल आमदारी सामको हें करून तांकां सपोर्ट करून तेन्ना इतली करपा पावली आयज. तेजो सपोर्ट आसतलो ताका, नाल्यार अशें जावपाकूच शकना. 43 crores म्हणल्यार सादें म्हणजे आमच्या आसल्या पंजाब चिंतपाकूच शकना क्रोडाचे इश्यू. आनी ताका कोणाचो तरी फाटल्यान हातबळ आहा, बेश्टें नाल्यार जावपाक शकना. आनी वयल्यान नाल्यार मागीर आमकां मागीर ब्लेम करप, आमी BJP ते BJP आमकां सपोर्ट करना. असल्या वांगडा कशें सपोर्ट करतले, कशें वयतले. आनी लोकांची दिशाभूल करपाचें. मागीर तूं हॉस्पिटलां बांद, 10 हॉस्पिटलां बांद मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सींत. आमकां तीच जाय. आमी केन्नाच एनर्जी तुमकां दिवपा नाशिना. म्युन्सिपाल्टी सदांच सपोर्ट केला, खंयच्याच तेच्या कामाक आमी आडोवंक ना. तरी आसतना आमचें नांव पिड्यार करता भायर. आमी म्युन्सिपाल्टी आडयता, हें आडयता. आमकां कसलीच मुरगांवाची कामां जाल्ली न्हू, आमकां 100% जाय. तूं 10 हॉस्पिटलां बांद, आमचो सपोर्ट आसतलो सदांच. पूण असले हांकां सपोर्ट करनाका, असले इलेक्ट्रिकल सपोर्ट करनाका. कित्याक तेन्ना तेणी सांगलेलें तें हांगा रावपाची गरज ना. तरी आसतना ती हांगा रातचें रावन कसलीं कामां करतालीं देव जाणा. आतां पेपरार येता न्हू, सामको कितें जाता आयकून. तेजो प्रजाचें आयकून जर तेन्नाच म्युन्सिपाल्टीन सारके स्टेप घेतलेले जाल्यार आयज हें जावपाक पावनासलें आनी आमचें स्मशानाचें नांव पेपरार येनासलें. इतलें सांगपाचें. कितें म्हणून मागता तुमी आतां म्युन्सिपाल्टी कडेन? आनी आतां म्युन्सिपाल्टी एक्शन घेतलीच न्हू, आतां घेतलीच. तेन्ना घेतल्यार वालोर आहलो. इतलें सांगपाचें आनी कांय ना. एक पवित्र स्थान ज्या मनशाचो हें आतां आमी एक अंतिम संस्कार करूंक हांगा हाडटा. आनी हेजे विशीं जेन्ना वायट गोश्टी आयकोंक येता तेन्ना मन सुन्न जाता. की आतां न्यूजपेपरार आमी खूब कितें आयकलां हेजे बद्दल, की अशें जावंक जायना. असले गोश्टी पळय लास्ट 15 वर्सान जायनासल्यो, आतां तसले जावपाक लागल्या. हांव हे इश्यूचेर आमी म्युन्सिपाल्टीनूय हेजे वयल्यान आमी आवाज रेज केल्लो. आनी येवन आमच्या मिटिंगेन आमी हेजेर खूब उलयल्ले. म्हाजो कलीग कावन्सिलरान प्रजान तेजेर पॉयंट हाडलेलो आनी आमी तेजेर खूब डिस्कशन केल्लें. आनी म्युन्सिपाल्टीक आमी क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिलें, बाबा थंय कितें इलिगलिटी जाता तें तुमी तेजेर वचून इन्स्पेक्शन करचें. म्हाज्या COकूय सांगलेलें आनी आमच्या एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसरांकूय सांगलेलें. पूण आज पर्यंत तेंच्यांनी कांय करूंक ना. तशेंच हांव आमचे ऑनरेबल CMाक रिक्वेस्ट करता की जे आतां जे घडलां, जे पेपरार जगभर आमचें नांव जालां, रेकॉर्ड ब्रेकींग जे ड्रग्स कितें जाला पळय, तेजेर एक टोटल फेर इन्क्वायरी करची. आनी हितून पॉलिटिकल इंटरफिरन्स करूंक कोणाक दिवचो न्हू. आनी फूल रायट आमी डिपार्टमेंटाक दिवचे, जे तेणें पयलीं बरें काम केलां. आनी म्हाका आशा ते बरें काम करून बरी केस ती तडी करतले आनी जनते कडेन एक बरो रिजल्ट दवरतले. म्युन्सिपाल्टी कडेन कितें मागता तुमी आतां? म्युन्सिपाल्टीक आमी पयलीं सांगलां आनी आतां आमी वचून सांगतले की जे की हें आतां पळय इलिगलिटी हांगा एक्चुली हांगा फक्त केअरटेकराकूच रावपाक आसता आनी अदर दॅन कोणाक रावपाक अलाव नासता. सो म्युन्सिपाल्टीन तेजेर आपले डिसिजन दिवचें. आनी फक्त केअरटेकरचो आमचो हांगा केअरटेकर जयवंत आहा, तो बरें काम करता, तेका हें करचो. आनी तेकाय रिक्वेस्ट केला की तेणें आनी अदर दॅन आपूण दुसऱ्या कोणाक रावपाक हांगा दिवचें न्हू. म्हाका न्ही खूब पब्लिकांनी सांगलेलें आनी आमी स्वता दोळ्यांनी थोडे पळयताले वयता की हांगासर थोडे अननोन मनीस येताले. आमकां खबर ना कितें करताले एक्झॅक्ट ते, पूण आमकां कळलें की इलिगलिटी चलता म्हणून हांगासर. पूण आयज आमी सेवरल टायम म्युन्सिपाल्टीच्या मिटिंगेक कितले फावटी मुद्दो इशू करून सांगलेले चॅरपर्सनाक जावं चीफ ऑफिसराक की बाबा हांगा इलिगलिटी चलता म्हणून. मागीर तेंच्यांनी आमी सांगलें तुमी वचून चॅक करा. आमी सांगता अशें न्हू, तुमी वचून स्वता चॅक करा कितें चल्लां तें, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे आमी खूब फावटी इन्स्ट्रक्शन दिवन सांगून सुद्दां जावना. खंयचो तरी पॉलिटिकल गुरू तेंच्या पासून आसलो, तुका त्या पॉलिटिकल गुरूनी ते सगळें आडोवन दवरलें आनी इलिगलिटी एक्टिविस्ट करूंक दिली. म्हणून म्हाका दिसता हेजेर टोटल CMान इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. खंयचो पॉलिटिकल लिडर हितून इनवॉल्वमेंट आसा, खंयचो मनीस तांकां बॅकींग करतालो, खंयचो मनीस येदे व्हडले रॅकेट जे आतां उगड केला. हांव खरेंच तांकां एप्रिशिएट करता गोवा पुलिसाक की तेंच्यांनी बरे पैकी आपली टीम कंडक्ट करून हेजेर हें जालें. पूण हांव कितें म्हणटा CMाक हितून खोलायेन चवकशी जावपाक जाय. बेश्टी ताका धरलें म्हणटा हेच्या फाटल्यान कोण आसा, खंयचो पॉलिटिकल लिडर आसा, कोण व्हडलो मनीस आसा, हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी जे कितें आसा तेजेर इन्क्वायरी जावन फुडें तेजी कारवाय जावपाक जाय. म्युन्सिपाल्टीन आमी खूब फावटी सांगलां, आमी चीफ ऑफिसराकूय मेळटले आनी सांगताले की बाबा हेजेर इन्क्वायरी बसय म्हणून टोटल.
कळ्ळें न्हू हांगासर रावताले कितें जातालें सगळे गोश्टीचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करता की ते ड्रग्स जे कितें कितें मेळ्ळा म्हणटा तेजेर टोटल कोण आसलो भितर तेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. सध्या ही आता जी कोण हांगा रावता त्याच्या बद्दल तुम्ही कितें मागतले ना कितें तो हांगासर जो आमी जयवंत म्हणून ताका हांगासर आमच्या कामाक दवरलो पूण तेच्या भायर आमी थंयसर कोण कोण हांगासर येवन बाकीचे कोण कोण इलिगेलिटी आमचे जयवंत बाबा तेजेर कांय हें ना तेजे भायर कोण हांगा येवन इलिगेलिटी करतालो तेजेर एक्शन जावपाक जाय. सांगपाचें म्हटल्यार आतां आमचे दोनूय कलीग कावन्सिलरान आपलें मत मांडलेलें आहे. आमी हेच सांगपाक सोदता की हेच्या पयलीं आमी एक पर्सनल मिटिंगेक हो प्रश्न घातलेलो आनी आमचे म्युन्सिपल कोण ऑफिसर आहा त्यांच्या फुड्यान मांडलेलें की बाबा हे बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाचो म्हटल्यार म्युन्सिपाल्टीन लक्ष कांयच दिवंक ना आनी ते वाडत गेले आनी आयज लोकांक फुडें सगळ्यांक कळोन चुकलें की बाबा हांगासर कितें घडटलें म्हणून. हांव इतलेंच मागता की म्युन्सिपाल्टी कडेन सीओ कडेन आनी आमचे जे कन्सर्न ऑफिसर आहा तेंच्या कडेन बेगींतल्या बेगीन हांगासर लक्ष दिवपाचो आनी कितें इलिगॅलिटीज चलता आनी कितें चलता ते बेगींतल्या बेगीन काबार करून सुटावो करपाचो इतलेंच हांव सांगता.